नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबरात चित्रात तुमका सगळ्यांक प्रणिता नार्वेकराचो येवकार. पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. दात महाविद्यालयात नीट कायम दवरप आनी गोंय वैजकी महाविद्यालयात रद्द करप हे कट कारस्थान आसा. राष्ट्रवादी काँग्रेसीन राज्यपालाक भेटयले निवेदन. पणजी शारांतली सगळी सरकारी कार्यालयां पाट्यार व्हरपाच्या निर्णयाचेर आपूण ठाम आसा. महापौर सुरेंद्र फुर्तादो. आणि 19 तारखेर मार्केट घोटाळो प्रकरणाच्या बसकेत बनावट सय प्रकरणात कोण कोण घुसपल्ले आसा ते कळटले. सुरेंद्र फुर्तादो. आता खबरो विस्तारान. गोंय सरकारान पदव्युत्तर अभ्यासक्रमा खातीर दात महाविद्यालयात राष्ट्रीय प्रवेश पात्रताय परीक्षा म्हटल्यार नीट खाला निवड जाल्ल्या विद्यार्थ्यांची वळेरी कायम दवरली जाल्यार गोंय वैजकी महाविद्यालयात नीट रद्द करून गुणवंता वळेरीच्या आधाराचेर प्रवेश दिला. दात महाविद्यालयात नीट कायम दवरप आनी गोंय वैजकी महाविद्यालयात रद्द करप हे कट कारस्थान आसा असो आरोप राष्ट्रीय काँग्रेसीचे म्हणयारे ट्रॉजन डिमेलो हांणी केला. बुधवारा राज्यपाल भारतवीर वांचू हांची भेट घेवन तांकां निवेदन पत्र भेटयल्या उपरांत ते पत्रकारांकडेन उलयताले. ह्या वेळार अध्यक्ष नीलकंठ हळर्णकार, कायतान सिल्वा, युरी आलेमाव आनी हेर मानेस्त हाजीर आसले. See, we met His Excellency the Governor and he was pleased to give us time and gave us a very patient hearing to what we had to say as far as the Goa Medical College fiasco of the postgraduate seats. We have explained to him how the top 13 students from the NEET list had to leave Goa to get all in their medical seat. And after doctors, persons of the status of doctors have got a Supreme Court order in their favor and they don't get justice, the state of the Aam Aadmi is in total disaster and therefore this state is in a state of anarchy. We have requested the governor to give full protection to the students, to the postgraduate students, especially the two students who have been chosen for degree, postgraduate degree in radiology, who are going to be pressurized according to our information to leave the seat, making way to the favorable candidate that they want to put in. It has been our demand with the governor to see that these two and all other students are protected. After having a Supreme Court order in my favor, if I don't get justice, I cannot get justice at the police station by going and lodging an FIR saying that I am threatened, and therefore nobody is going to lodge a complaint. We have requested the governor to initiate an inquiry as to why students who are high ranking in the NEET list had to leave Goa to go for all their seats. And we have said that message has to go from Raj Bhavan to say that the chief minister cannot be a dictator of the state and that he as a custodian would protect every Goan life here. पणजी शारांतली सगळी सरकारी कार्यालयां पाटो हांगासर व्हरपाच्या आपल्या निर्णयाचेर आपूण ठाम आसा अशें पणजेचे महापौर सुरेंद्र फुर्तादो हांणी सांगला. मुख्यमंत्र्यान येता त्या मंत्रिमंडळाचे बसकेत हो निर्णय घेत जाल्यार येता त्या 3 वर्सां भितर सगळी सरकारी कार्यालयां पणजे शारा भायर स्थलांतरीत जातली अशें तांणी सांगला. मुखेलमंत्री लोकां खातीर जायत्यो येवजण्यो चालीक लायता, मात पणजे शारां खातीर कसलोच निर्णय ताणें घेवंक ना असो आरोपूय तांणी मुखार केला. पणजेच्यान संजय मनोलीचो रिपोर्ट. My commissioner is a bureaucrat. I am a social worker and a politician. I give political decisions which benefit the people of Panjim. Bureaucrats don't have to bother about the citizens of Panjim. So I have said that most of the major offices should be shifted to Pato to decongest. Why should my North Goa collector sit in a small office and the South Goa collector, who is a retired person, sit in a palace? When my chief minister is my MLA and I am his voter and people of Panjim are voters, it is his duty bound to see that my North Goa collector also sits in a palace in the Pato, such a palace that all the government offices go there.
15 years down the road. I don't understand on what basis my commissioner has said that this will take 15 years. I am just saying one thing. If my honorable MLA of Panjim, who is the Chief Minister of Goa, Mr. Manohar Parrikar, takes a cabinet decision next week that all the offices will be shifted in Pato and earmark a land for the collectorate building and lay the foundation stone through his hands, I will behind him standing like a rock. Within 3 years, we can have this building come up. Within 3 years, all the offices can go there. Whether the government has stood behind the rock, I don't know, but I will stand behind the government like a rock for a good cause. And this is my appeal to the Chief Minister. I am his voter, and people of Panjim are his voter. He has been announcing in and out this scheme, that scheme, this bridge, that bridge, 50 crores, 100 crores, 200 crores, 300 crores. But nothing is announcing for Panjim. So I am telling him, appealing to him humbly, lay the foundation stone at Pato. Have a massive palace for North Goa Collectorate, where all the offices are shifted there. महापालिकेच्या काय अधिकाऱ्यांची बनावट सय केल्ल्यात ही बातमी चुकीची आसा अशें पणजेचे महापौर सुरेंद्र फुर्तादो हांणी स्पश्ट केला. प्रत्येक फायलीक 50 ते 100 पानां आसात आनी 100 पानार तशीच सय करप शक्य ना अशें तांणी फुडें म्हळां. ताका लागून प्रत्येक फायलीच्या फकत पयल्या आनी निमण्या पानार आयुक्ताची सय घेवपाचें निवेदन आयुक्तान सादर करपाक सांगलां अशी माहिती तांणी मुखार दिल्या. येवपी 19 तारखेर मार्केट घोटाळा प्रकरणाच्या बसकेत बनावट सय प्रकरणात कोण कोण घुसपल्ले आसा ते कळटले अशें तांणी मुखार सांगलां. पणजेच्यान संजय मनोलीचो रिपोर्ट. No signatures are forged. It is a wrong saying. I have personally met Mr. Elvis Gomez. You see, in one file there are 100 signatures and there are like 50 signatures that are officers to sign. You mean to say that his signature is going to be correct? So I have told my commissioner that we should move a resolution that the former municipal engineers or commissioners should sign on the first page and the last page, and there should be a condonation, and the present commissioner or municipal engineer should sign the files. Because there is no guarantee the commissioner or the municipal engineer can last for 3 months or can last for 3 years. So that is the reason we will move a resolution condoning the signatures. How? We will see when the market scam meeting is on 19, who has forged, who has not forged, everything will come out. I have told you time again, I am not going to spare anybody. I will not be under any pressure from any officers that signatures have been forged. If the signatures have been forged, then that officer should have filed an FIR in the police station, Panjim police station, like I do when files are missing. If the government has given us certain machines, and if the machines are not advisable to run in the roads, what should we do? We should just keep in the scrapyard. The people who have given the machine should be held responsible. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. The Glitz India True Reflection of the Names comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors, just the way you like it. Managed by Soza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardez Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments.
The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना भांगार सोबीत काय वाडयता भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स कदम बस स्टँड पणजे भांगार म्हारग जाला येवं नाकात गोल्ड प्लेटेड कांकणां पाटली पिचोडी तोडे घेयात वैभव ज्वेलर्स साळकार ज्वेलर्सा सामकार कदम बस स्टँड पणजे हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा एकदा येयात आनी धादोशी जायात साळकार ज्वेलर्स विसा उपरांत तुमकां येवकार अखिल भारतीय काँग्रेस समितीचे सरचिटणीस आनी गोंयचे प्रभारी दिग्विजय सिंग आनी सचिव चेल्ला कुमार 8 ऑगस्टाक गोंय भोंवडेर येतले पणजेच्या गोवा चेंबर्स ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीज सभाघरांत जावपी काँग्रेस मेळाव्यात ते मार्गदर्शन करतले ह्या मेळाव्यात गट आनी बूथ पावंड्या वयले कार्यकर्ते वांटेकार जातले अशी माहिती गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष सुभाष शिरोडकार हांणी दिल्या तशेंच काँग्रेस सत्तेर आसतना भाजपाक कॅसिनोक विरोध करताले मात आता नवे कॅसिनो येवपाक लागल्यात आनी तशें जालें जाल्यार ते गोंयकारां खातीर एकदम वायट तशेंच भाजपा सरकारान नव्या कॅसिनोक परवानगी दिवची न्हय अशी मागणी तांणी मुखार केल्या पणजेच्यान गौतम शिरोडकाराचो रिपोर्ट पक्षाचे जनरल सेक्रेटरी श्री दिग्विजय सिंग आणि सेक्रेटरी श्री चल्ला कुमार चड करून 8 तारखेक गोंया येवपा आसात 8 तारखेक सांजचे 3 ते येतले आणि 4:30 वरांचेर काँग्रेस कार्यकर्त्यांची बैठक विशेष करून ब्लॉक लेवल आणि बूथ लेवल जे काँग्रेसचे प्रॉमिनंट कार्यकर्ते आसात ते कार्यकर्त्यांचे मार्गदर्शन करतले या बैठकीत मार्गदर्शनाचा विषय जो असतो माहितीचा विषय असतो तो फूड सेक्युरिटी बिल त्या संबंधीची माहिती दिवपा संबंधी त्या बैठकीत ते निवेदन करतात त्याचबरोबर 1-2 मतदारसंघात वचून बैठका घेवपाचे चड करून सेक्रेटरी चल्ला कुमार जे आसात तांचो भाग आसतलो
सो 8 आणि 9 अशे 2 दिसांक तांचे दौऱ्याचो कार्यक्रम आयोजीत केल्लो आसा. हांवें आयकलां प्रमाणे कॅझिनोज संबंधी नवीन हॉर्स शू काय कितें कॅझिनो येवपाक आशिल्लो. ही गजाल जाली जर जायत जाल्यार वायट. सरकार पयलीं विरोध करताले, पक्ष विरोध करताले. ताणी तरी परत आतातायपणां करची न्ही, नवीन कॅझिनोक परमिशन दिवपाचें. शिकेरी आणि म्हापसा ह्या भागाक जोडपी लोखणाच्या पुलाची परिस्थिती अत्यंत बिकट जाल्या. देखून हो पूल दुसरे सुवातेर हालवचो अशी मागणी शिकेरीच्या लोकांनी केल्या. या संदर्भात मयेचे आमदार अनंत शेट हांणी पावलां उबारल्यात अशें तांणी फुडें सांगलां. मयेच्यान सुदेश मयेकाराचो रिपोर्ट. जाग्यार उबे रावल्या पळय न्हू, त्या जाग्यार आमचे हांगासर तार आसली आनी तारीन लोकांक भरपूर त्रास जातात येवपाक वचपाक. आनी काही वर्सांनी तार बंद पडली. तार बंद पडल्या उपरांत जे हो पूल दिसता पळय आतां लोखंडी, तो पूल म्हणून आमी एक साठी तयार केल्ली हांगा. काही आमच्या इश्कॉलच्या भुरग्यांक खोलजे आमचे इश्कॉलच्या भुरग्यांक वचोंक मेळनासलें आनी लोकांक येवं वचपाक हे म्हापशेसून हांगा खूब शॉर्टकट 10 किलोमिटरांनी आमी हांगा शिकेरे पावता म्हापशेसून. तेन्ना हो पूल बांदच्या पयलीं आमी एक साठी केल्ली हांगासर. आमचे गांवचे भुरगे सगळे एक जाल्ले क्लबाचे, खुबशे भुरगे आमचे सगळे गांवचे आनी स्वता तेंच्यांनी स्वता आपल्या बोल्सांतले पयशे मोडून स्वता पयसो खर्च करून भुरग्यांनी प्रत्येकान आपल्या शिकेरी जे भुरगे आसा तितल्याय भुरग्यांनी खंयतलो पूल बांदली, साठी बांदली. साठी वरसून चलोन वयताले. मागीर काही कारणांक लागून काही वर्सांनी हांगासर हो लोखंडी पूल गेली 5-6 वर्सां जाली. ह्या लोखंडी पुलाक जे काँग्रेस गव्हर्मेंट आसतना हो लोखंडी पूल केल्लो आनी ते हे जे पळय तुमकां रावंड खांबे दिसता ते आतां मटकळी गेल्ल्या कारणान ते आतां तेंच्यांनी रिपेर केल्ले आसा. हे म्हणून आतां आमचो जो गव्हर्मेंट आहा, पर्रीकर साहेबाचो जो गव्हर्मेंट आसा त्या गव्हर्मेंटा कडेन आमी मागलेलो आसा हो पूल आमचो ते सायडीक शिफ्ट करचो म्हणून. आनी आमचो जो आमदार आसा आतांचो तो असल्या कामाक रोखडेच इनिशिएटीव घेवन कामां करता आनी तेंच्यांनी ते इंजिनियरांक बी धाडून ते सायडीची आमची ऑलरेडी सर्वे केल्ली आसा. आतां थोडे कागदपत्रां पंचायतीचो ठराव घालून ते बीन आमी तांकां दिल्ले आसा. फक्त एस्टिमेट करचो आसा आनी तो एस्टिमेट आमचो आमदारान आमकां एश्युरन्स दिल्या की फटाफट आपूण ते करून घेता म्हणून. आनी आमची खुबशीं कामां जी आहा शिकेरीची ती तेंच्यांनी इनिशिएटीचेर घातलेली आसा. थोडे टेंडर जाल्ले आसा, म्हटल्यार मेन रोड आमचो आहा तेजो हे केल्ले आसा, हॉट मिक्सिंग आसा. मागीर शाळेची आमची स्टेज आनी ग्रावंडाची तिवूय आमची फायल ऑलरेडी रेडी जाल्ली आसा. मसुंडीची फायल घातलेली आसा. खुबशी आमी प्रोग्रेसीव कामां घातलेली आहा ती जातली अशें म्हाका दिसता आनी पूल आमचो बेगीन जातलो. बेतूल हांगा नुस्तेमारी बोट नुस्तेमारी करून परत येतना रेवेत अडकली. नुस्तेमारी बंदीचो काळ सोंपले उपरांत 6 ऑगस्टाक पयलेच फावट बोट घेवन दर्यांत गेल्ले मात परत येतना ती अडकली. दर्यांतल्यान मारून हाडिल्ले सगळे नुस्तें बोटींतल्यान भायर मारचे पडले अशी म्हायती रविचंद्र हांणी दिली. बेतूलच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. लोक सारखे फिशरमॅन आमी, सारखे नुस्तें मारून पोट भरपाचें आनी आमचेर धंदो कांय ना. आमी बोट भायर गेली जाल्यार सांजे जेवपाचे मनीस, तसले मनीस. आतां इतलेच आमी भायर वचना. 5-6 तारीख जाली आयज भायर वचना आनी कालच बोट भायर धाडलेली. काल दनपारां बोट भायर धाडलेली आनी आयज ती भितर येताली भरतेन वचप, सुकतेन येवपा जायना. आतां येता आसतना तेरे वसड पडली आनी इंजीन बंद पडलें. वसड उदीक भरोन बोटीन आनी मागीर ती वेळेर पडली हांगा. आतां आमी ट्राय करता, जाता तितली ट्राय करता ती काडपाची बोट. माल आहलो सगळो माल पळय उडयला काडून. उदीक भरलें सगळें उडयलें भायर काडून. माल आहले, सुंगट आहले भायर उडयले आनी आमी माल बीन कितें व्हांवन बी गेलो. हय व्हांव सगळें उडयलां भायर, कांय ना सगळें भायर उडयलां. आतां आमी रातभर सेफ करतले, बोट जाताल्या सेफ करून. आतां सेफ जाली जाल्यार आमचें नशीब, जाल्यार कांय ना. कशी कितें हाडटले तुमी बोट? हय आतां ट्राय सगळें जाता न्हू. गांवचे 100 लोक येयल्या. रोप घालून तो पळय घोणो मांडटा न्हू, ते घोणोवपाचो तो घोंडटा तो पळय थंय घेतला आतां मागीर तेजेर ओडून बिडून ट्राय करता आमी. आनी आमी सारके फिशरमॅन. आनी दुसऱ्या बोटी आहा तितके व्हडले बोटी तांकां हें कांय लागना. आमचे धाकले बोटी न्हू म्हणून आमी इतलेच वचना आहले. कालच धाडलेली बोट कालच. आनी ते आमच्यान पळोवपा जायना. सगळे दोन्ही वाटच्यान भायल्यान बोटी येता आनी सगळे काबार करता. आता घेऊया आणि एक व्यावसायिक विसव. The glitz in their true reflection of the names
comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors, just the way you like it. Managed by Souza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardez Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा, पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आणि जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी थोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसवा उपरांत तुमकां परत एक फावट येवकार. राज्यभास प्रशिक्षण येवजण कार्यावळीचे उक्तावण दिवचलचे आमदार नरेश सावळ हांच्या हस्तुकी जाले. ही कार्यावळ दिवचलच्या सरकारी प्राथमीक शाळेत जाली. ह्या कार्यावळीक दिवचलचे आमदार नरेश सावळ, प्रकाश वजरीकर, राजभाषा अध्यक्ष भूषण भावे आणि हेर मानेस हाजीर आशिल्ले. दिवचलच्यान सुदेश मयेकाराचो रिपोर्ट. वकिलाकडे एकटो ग्रामीण भागापासूनचो शेतकरी 25-30 वर्सां पयलीं लोकांक तुमी कितें सांगता तें कळपाचें. तुमी नोटीन घातलें किंवा तुमी ताका एक संदेश धाडलो कितें नाका, पूण सादें आनी सोंपे भाशेन आसपाक जाय. वास्तूक कळपाक जाय. एक फावटी आमी हांगा आतांच एका वर्सा पयलींची
देखो आमचा त्यातलो काहीतरी पूर्वपरा ना तुमची सगळ्यांची जबाबदारी म्हणून आयज सरकारान जे तुमकां हे पळय प्रशिक्षण दिवपाचें ठरयलां खरेंच गरज आसा आनी तुमी गोंयच्या लोकांची खरी मना पासून सेवा करतले जाल्यार ही मना पासून शिकप खूब गरजेचें आसा आनी फक्त नोडींग घातलें म्हणून जायना ताका संदेश पूण तेंच्या बरोबर लागूंकय बरे भशेन ही खूब गरज आसता आनी तेन्ना ताची नवे कोंकणी हातूंतल्यान जी नोकरी जाता मागीर जेन्ना सरकारा कडेन आनी लोकां कडेन संपर्क हाडचो पडटा संवाद सादचो पडटा एक म्हयन्याची ट्रेनिंग आसतली आनी तांकां त्या चाळणींतल्यान वचचें पडटलें म्हणटकूच एक बरी गजाल सरकार अशी करता की लोकभाशेंतल्यान लोकांची येवजण लोकांचे सरकार लोकां मदीं पावपाक त्या भाशेचो वापर करात आणि मोठ्या प्रमाणात तो हांगासर मराठीच्या बाबतींत जाता कोंकणीच्या बाबतींतूय हो थोडोसो तुमी शिकून थोडोसो क्लास घेवन तो करचो ह्या हेतून ही कार्यावळ आशिल्ली आसा संपूर्ण पुराय भारतांत ही कार्यावळ जाता आमी जर येरादारीचे नेम पाळीत जाल्यार अपघाताक आमी टाळपाक शकता आणि ते खातीर दर एकल्यान येरादारी नेम पाळचे अशें येरादारी पुलीस दामू मेस्त्री हांणी सांगलां. मडगांवां रस्तो सुरक्षा सप्तकाचे कार्यावळीत ते उलयताले. ह्या वेळार शालेय विद्यार्थ्यांनी अपघातात कशे टाळचे हांचेर नाटकां सादर केली. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. ट्रॅफिक एज्युकेशन सेल पेंजीम एंड ट्रॅफिक सेल मडगांव ही मॅसेज क्लियर आसा सगळ्या लोकां खातीर की आपल्या लायफांतल्यान जर एक्सिडेंट पयस दवरतलो एक एक्सिडेंट फ्री लायफ जगतलो जाल्यार इट इज very important that we follow proper traffic rules, discipline, and we develop a road culture amongst us so that we can live an accident-free life, a life without accident in future. Now, Samdana, the people will carry a right message which is given by these young kids through this street play. I wish all of you accident-free life in future. Please follow proper traffic rules. Goa traffic police. Thank you. म्हणून तुम्ही तासान पडतात मागीर घरच्यांचा पहिल्यांचा हात पाय मोडे झाले लायफटाईम हँडिकॅप तरी चुकलो हेल्मेट घालात गाडी चलयतना मोबायलाचेर उलोवं नाकात सोरो घेवन गाडी चलोवं नाकात सदांच गाडीची स्पीड सांबाळ आनी 4 व्हिलर चलयतना सदांच सीट बेल्ट घालात. देव बरें करूं. दिवचल तालुक्यांतलो निसर्गाचे कुशीत आशिल्लो मये गांव आनी मयेची तळी गोंयभर फामाद आसा. ह्या गांवांत पर्यटनाक आकर्शीत जावपी आनीकय कितलींशींच थळां आसात. असोच पावसान मये मुर्मासोडो हांगासर वज्र व्हांवता. पावसाळी पर्यटनाचो आस्वाद घेवपाक हे उत्तम ठिकाण आसा. दिवचलच्यान अवद्या 6 किलोमिटराच्या अंतराचेर हो वज्र व्हांवता. ह्या वज्राचो सरकारान उद्धार करून पर्यटन थळ म्हूण हाजीर करचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. मयेच्यान सुदेश मयेकाराचो रिपोर्ट. लावाक लागून मये गांव जो आसा हो पर्यटन दृश्ट्या जगाच्या नकाशाचेर पावलो आसा. मये गांव हो समृद्ध गांव निसर्गान भरलेलो गांव आनी ह्या गांवांत अश्यो कितल्योश्योच झरी आसात तळी आसात आनी तेका लागून हो गांव जो आसा हो गांव समृद्ध असो दिश्टी पडटा. आज आमी जे उबे आसात त्या मुर्मासोडा हांगासरल्या वज्र्या कडेन. हो वज्रो दर पावसाच्या उदकान सामको फेसाळटा आनी ह्या वज्र्या त्या उदकान न्हांवपाक एक वेगळोच आनंद मेळटा. आमी आमच्या गोंयच्या सगळ्या पर्यटकांक विनंती करता जेंकां पावसाळी पर्यटनाचो आस्वाद घेवपाची इच्छा आसा तेंच्यांनी ह्या वज्र्या कडेन मुजरत येवचें. दिवचलच्यान अवघ्या 6 किलोमिटरचेर आसलो हो वज्रो. ह्या वज्र्या कडेन येता आसतना महामाय इस्कॉल आसा थंयच्यान वाट आसा येवपाक थंयच्यान सरळ ह्या वज्र्या कडेन येवपाक मेळटा. आमी इतलेच विनंती करता की ह्या वज्र्याचे विलोभनीय दृश्य घेता आसतना पर्यटकांनी एकूच भान दवरचें की हांगासर प्लास्टीक जावं हेर गोश्टी ज्यो आसा ह्या गोश्टींचे हांगासर वापर करचो न्हू. जर जे कितें हाडटा ते सगळे एकी कडेन करून वयताना मागीर तेजी विल्हेवाट लावची अशी आमी विनंती करता. आनी नैसर्गीक स्त्रोत जे आसा हे संवर्धन करपा खातीर सगळ्या पर्यटकांनी आमकां मदत करची.
स्पॉट आसा पळय तो इतको सुंदर आसा आनी हांव मरे पयलींच बसून हे पत्रकार बंधूंक आभार कित्याक मानता हे हांच्यांनी पयलीं हो स्पॉट सोदून काडलो आनी हो आमच्या हाच्या टुरिजमा खातीर हो डेवलप जाय तर ह्या स्पॉटाची इतको फायदो आसा टुरिजम इंडस्ट्रीक आनी थंय टुरिजम इंडस्ट्री हाडटाना सुद्दां अशें हाडपाचें आमी की जंय सगळे रूल एंड रेगुलेशन पयलेच आमी फ्रेम करपाक जाय बाबा खंय कितें बॅन कितें करपाक जाय प्लास्टीक नाका आनी कितें नाका पूण पयलींच केस आनी हे सगळी नॅचरल गोंयची ब्युटी अशीच उरची हाचे बद्दल म्हाका खूब आनंद वाडटा आनी ही दवरपाक खंय तरी आमी गोंयच्या लोकांनी आनी प्लस सरकारान खंय तरी हे गजालीक तेंको दिवंक जाय हां त्यामुळे कितें जातलें ही जी ब्युटी आसा पळय खूब वेळ बरी व्यवस्थीत उरतली अशी म्हाका दिसता. निमाणे कडेन परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. दाट महाविद्यालयात नीट कायम दवरप आणि गोंय वैजकी महाविद्यालयात रद्द करप हे कट कारस्थान आसा. राष्ट्रवादी काँग्रेसीन राज्यपालाक भेटयले निवेदन. पणजी शारांतली सगळी सरकारी कार्यालयां पाट्यार व्हरपाच्या निर्णयाचेर आपूण ठाम आसा. महापौर सुरेंद्र फुर्तादो. आणि 19 तारखेर मार्केट घोटाळो प्रकरणाच्या बसकेत बनावट सय प्रकरणात कोण कोण घुसपल्ले आसा ते कळटले. सुरेंद्र फुर्तादो. तर इतल्यान गोंयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमी पळयत रावा RDX गोवा. देव बरें करूं.